फुला इकून गेल्लो फुला इकून गेल्लेले कडे थंय ताका मारला खंय या भुरग्याक कितें मारता काय म्हणून ह्यो तेंचे कडेन फायली ह्यो आहा इकपाक दाखय घ्या ये ओपन कर कुल्ल्यांक या चल सेल्फी बरो राहा मरे बरो राहा वय सेलिब्रिटी मरे कितें म्हणटा ती पळय ती आई तो पळय 2 रुपया जोडपा खातीर फुलां इकून गेल्लो फुलां इकून गेल्लेले कडे थंय ताका मारला खंय या भुरग्याक हांवें कितें मारता काय म्हणून हांवें हेजे मारना मरे हांवें एक सापट दिले दिवपाचेच न्हू दिवपाचेच फुड्यान येवन मारले आनी तो कसलो भुरगो काय म्हणूंक लागलो मागीर हेचेर घातले मागीर तेका बरें मागीर ह्या केले आसो म्हणजे पळयले मागीर पुलिसांक गेले पुलीस मागीर बेश्टे न्हू हय तर चुरचुरे बाबडे एका असल्या भुरग्याक मारो आणि तू म्हणलो फुला घेऊन कसो बसतलो तो पळयलो भायर आणि देवळान गेले आनी सांगणे घातले हांवें म्हाका सांग हांव मारतले ते कितें करपाचें म्हाका सांग आता तू येना तुझे भयणीक जर कितें मारले तू वगी रावतले तुजो जागो थंय बसला न्हू म्हणजे तो भोंवता रे भवान फूल आमदार कोणाच्या फुड्यान घेवन गेलो इतलोच फरक म्हणजे हांगा चल्ले हांगा गेटीत कडे आसू घे कशेंय जायना घे तो पोटाक 2 रुपयाक आपणाचे हे करता न्हू चारू धाड 1 किल फुलां हाडले चारूच रे हा म्हणजे शिकपाक तेका पयशे कळोंक नाय कशें कितें ते व्हडले आनी काय ना फुलाचे हारूच आनी काय ना आनी ही तेंची गाडी विकपाक आसा कोणाक जाय जाल्यार तेंच्यांनी सांगचे फुडें मागीर उतर घालचे तुमी कितें आहा पळय ते ही गाडी तेंची तेज्या भावाची भाव तेजो आतां ना ह्या संवसारान गाडी म्हणटा ती हांगा दवरून बाबडी कितें कर चलोवपी कोण ना कोणाक जाय जाल्यार पळयात म्हाका मॅसेज करा तुमकां हांव सांगता कितले पयशे पळय ते मागीर खंय रे तू 2 वरांनी तू म्हाका 11 मॉडल आवय बरो पोरनो ओय 11 मॉडल तू म्हाका कितें हाडलाय काय तू योगरा हांव खंय बसो आसले तू आतां म्हाका तुज्या गाडयेर व्हरतलो पेपरा बीन हा म्हणजे सगळी व्हरतलो गाडी मंदू येदा कितें पडला फोन ह्या कार्ड ह्या केल्ले आरसी बुक आहा तो म्हाज्या नांवार केला न्हू तो हांवें मागीर ती तेजे जायना व्हरता मरे खंय व्हरतलो कर हे कर येदा रे करला आता कोण आयकाना न्हू जाल्यार कितें व्हरता चल या भितर यो उदीक दी रे म्हाका पिवपाक इगो भितर हाड वाडवा आनी हे बंद कर भितर घे हांवूय तेच भितरच घेता वानो कोणाक ते या जाय खंय रे गायब मरे तू हा तू म्हाका व्हरतले मरे आता फालोडा खा तुझ्या गाडयेर व्हरतलो काय ना व्हरतलो केन्ना व्हरता आता व्हरता तुझ्या गाडयेर का ओवीच्या गाडयेर ती येता तुका चलो ना खूप येता प्रॉब्लेम येता कांयच ना गाडयेर अरे 2 वर्सां जाता त्या गाडयेचो सामको हे तिने सारखी करूंक सारखी सर्व्हिसिंग कोणाक दिली सामको दळडिलो तो कार बेश्टे दाखोवपाक म्हणून गेलो मरे लॉक म्हणून दवरले वयल्यान म्हणटा लूज जाय येता मागीर लूज येता मागीर पुण्य धाडोन ते धाडोवपाचे ना न्हू ती वायरिंग हेचे तेका ते मेकॅनिकल वर्क काय ना तेका बल्ब वयल्यान बल्ब घालले सगळी उसोवची पडटा अरे रेड्या तुजे कडेन हेल्या कितें आहे बल्ब घेता न्हू वॉटर तो कोण तो तेका दाखय तो हो पणजे आहा पणजे आमकां वचोंक गावना व्हरोन तर तेच्या फुड्यान तर ही गाडी दवरीत न्हू 500-600 रुपया घेता अदे कितले घेता गो हांगासून व्हरो 4000 काय 2000 म्हापशा आतां व्हरतले 2000 तरी 2000 दितले थंय 2000 जाले आनी हे 2000 4000 कपेल येयले 4 म्हणजे 5 तशी धुकली बाबू खंय पडटा गाडी बंद जाता न्हू थंयच्यान घालुया आनी व्हरया
आणि कितें अशें करून करून येयली मरे ल्हव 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 गाडयेक सामको म्हाका हेका फोंडान घातलो त्रासान घातलो हे पळय ती मुलचेरांक हे पळय ह्यो तेंचे कडेन फायली ह्यो आहा इकपाक दाखय गे आई ओपन कर हे पळय एक ही पळय दुसरे दुसरे तरेच्यो आणि ती व्हडली ती दाखय थंय दवरल्या ती पळय ही एक हा आणि हेचे दाखय गे हे पळय तेजो डॅडी वादी घातल्या पळय काडलेली ना आणि ही असो असो फोडू नका फोडू नका तेच सांगता फोडू नका हांगा तशीच ती हे पळय अशी हे दाखय हांगाल्यान दाखय हा पळय ही एक फायल सो अश्यो तेजे कडेन फायली आसा तुम्ही मागीर कॉन्टॅक्ट करा तेका ऑर्डरी घाला कितें आहा ते ओके हे पळय ती कितें गा की एन्युअल एपा नो हे पळय ही बी आहा तिचे कडेन कोणाक जाय जाल्यार सांगात नो गे आणि पळय फायली पळय वरायटी आहा फायलींच्यो ही आहा ती आहा आनीक आसा खूब भाशेच्यो फायली आहा तेच्या अकाउंटानूच दवरपाचें तेका जाय कितें गे हा ते तुजे कडेन पयशे आयकता मरे कितें करतले हेची पार्टी बँकेन सामान हाड कितें हाड. मदीं या चिकन करूया हे पयशे आहा तेतून तू पॉपकॉर्नाचें सामान हाडटले सगळे हय मदीं यो चिकन करूया चिकन नाका बाबा म्हाका चिकन खायना म्हाका चिकन नाका बरें मागीर कुल्ल्यांक या कुल्ल्यांक या चल गाडी आमचे कडेन खंय गावता रे खंय व्हरतले आमकां कुल्ल्या सामावून दवर पयशे थँक्यू आणि सामान हाड तुका कळ्ळें मरे वयच्यान पयशे कित्याक घे तुवें खूब दिताय का असू घे फ्रेंड माझो एक धाकटो भाव कसो हांव तेका बरो करता ना रे आमकां तशें हे ना बरो करता तो आमकां एक दीस हांव येयलो म्हणजे पणजे आपूण माझ्या पयलींच तो बसलो भूक लागलेली गे तेका भूक लागली हांवें फोन मारलो सिद्धार्थ खंय रे आहाय तूं म्हटलें हांगा आहा मरे तूं हांव खावपाक गेल्लो तूं यो खावपाक ऑर्डर मारता म्हण लागलो म्हाका ना तेका मरे दिवपाक जाय आली आली मातसो कित्याचें कितेंय करता पयशे बीन तेजे कोणी हे करता रे आतां तेका आतां खंय गेलो न्हू तेका पयशे कितले दिवंक जाय तें खबर ना आणि एक एकदा पयशे निशाण का ते पुरो तेका एक फोटो घेतलाय आनी तू ती आयडिया सांगली ती कसली आयडिया ती पॉपकॉर्नाची पॉपकॉर्नाची कसली तू सांगली कसली आता ऐक तुका एक बेस्ट आयडिया दिता काम जालें पळय तुका आयडिया सांगली आयडिया दिली तुका म्हाका खावपाक खूब आवडटा कितें आतां खाल्ले इतलेशे खाल्ल्या इतलेशे खाल्ला इतले खाल्ला ना रे हांवें खाल्ला काय ना सिद्धार्थ खरें सांग आई फटयता तुजी कितले खाल्ला हांवें इतले खाल्ला मरे आणि कितें तुमी म्हटल्यार येता रेडी ह्या करून तू? दवरल्यार थंड जाता रावणा करूंक ना मरे म्हाका बरें आहा रे गाडीचो धुवर येना खंयच्या गाडयेचो धुवर येना लॅम्बो भवानी मरे ती लॅम्बो भवानीचो धुवर कसो येतलो धुवर येना हेजो ना कसो रे आता आमकां कशे भाशेन दुसरी तरी घेवचीच पडली मरे कसो धुवर येना दिता सेल्फी बरो राव मरे मरे बरो आ, वय. वयस सेलिब्रिटी मरे आमकां विचारलो तू आता व्हडलो सेलिब्रिटी जालो तू आता तुका आमची गरज ना हय मरे हय हय खंय खंय आणि म्हाका नेक्स्ट टाइम रावणाक व्हरा व्हरतलो मरे हय हा, चल बरें करून बाय बाय ओके सो गायज आयचो ब्लॉग पयला आसतलो तुमी उजो सारको आनी मेन म्हणटा पळय ते तुमकां सांगूंक सोदता सिद्धार्था वांगडा एक अशी घटना घडली की ती न्हू हांव एक्सप्रेस करूं शकना पळय तशी म्हाका इतलें कळना लोकांक मात पासून गिन्यान ना आयज काल व्हडले व्हडले जाणटे ल्हान ल्हान भुरग्यांक मारता बरे एटास्ट प्लस तो डिजेबल तेका बाबड्याक कांय गिन्यान ना तेका पळोवनूच कळटा तो बाबडो सादो म्हणून तेका पयसूनूच पयल्यार कळटा तो सादो म्हणून भुरगो तो खंय आवय खातीर 2 रुपया जोडपा खातीर खंय थोडे म्हयने पयलीं खंय फुलां विकूंक गेल्लो न्हू गो आमी खंय बीन ते कितें तें सांगिना फुलां विकूंक गेल्लेले कडेन थंय तेका लोकांनी खंय मारलो कोणी तरी एकल्यान मारलो खंय बायलेन काय दादल्यान खबर ना
कोणीतरी एकल्यान मारलो खंय तूं हांगा फुलां कित्याक विकता काय म्हणून. म्हाका तर इतली ऑथॉरिटी दिल्ली जाल्यार हांव ताका सांगतलो आसलो खंयसरी कितें जाय तें बाबडे तूं इक आनी पोट भर म्हणून न्हू. सारकें 2 रुपयाची ती फुलां 2-3 रुपयाची 100 रुपयाची 10 रुपयाची ती इकून तेजे 2 रुपयाचे पोट भरता आनी जाल्यार तुमकां कितें प्रॉब्लम. तुमी बिझनस करा तेकाय बाबड्याक करून न्ही. तुमी एका लाखाचो बिझनस करतलो तो बाबडो दिसाक 200 रुपयाचो बिझनस करता. तेका 200 रुपया म्हणजे 2 लाख कशे तेय तुमकां पळोवन वचो. कितें जाय कितें तुमकां संवसारान. कसले लोक आसा कोणाक फुरसत आसना आपणाच्या आवय बापायक जेवण वाडून दिवपाक, पूण तांकां लोकांच्या व्हिडिओंचेर लोकांच्या चेडवांच्या फोटवांचेर कॉमेंट करप हें तांकां सारकी बेस्ट कळटा न्हू गो. सारकें हें बेस्ट कळटा. पूण बाबडो तो भुरगो आपणाच्या आवय खातीर फुलां विकूंक वयता जाल्यार कितें वायट करता. कित्याक तुमी नाकाल्लेपणां करतात तें कांयच कळना म्हाका. आनी असले लोक न्हू हे संवसारान जे लोक आसा खबर हे आमचे मदलेच भोंवपी आं. आतां हांव 4 जाणां वांगडा भोंवता, 4रांतलो एकलो तसो आसतलो, तोंडार बरो आसतलो, फाटल्यान तसो आसतलो. जेन्ना तेजेर येता पळय तेन्ना तो असो बिहेव करतलो. तशें आसता लोक. सारकें न्हू. सारकें ही लायफूच तशी. यू कांट डू एनीथींग बाबा. ती लायफूच तशी. 4 लोक बरे जाल्यार तितूंतले 100 लोक 100रांतले 4 सारके जाल्यार बाकीचे सगळे तशे ढवमयत सारके. तुमी कितलेय कोणाक करेक्ट करपाक वचत न्हू ते वयल्यान तुमचेर बायक फायर जाता. आयज काल कोणाक सजमूंक वचत न्हू वो आपणाक शिकयता, आपणाचेच पयलीं पळयना म्हणटा न्हू. सारकें तशें आसता. कितें आयज काल कोणाची कांयच गॅरंटी ना. दुसरी गजाल, थँक्यू सो मच ब्रो दीपराज तुवें म्हाका मॅसेज केल्या म्हणून रिगार्डींग सिद्धार्थाची स्कूटर रिपेर करपाक. हांव तुका एक टायम आनी डेट सांगता, त्या दिसा तूं यो आनी तेजी स्कूटर रिपेर करून दी. थँक्यू सो मच. दुसरी गजाल, सिद्धार्थाच्या भावाची थार विकपाक आसा. तेजेर हांवें एक व्हिडिओ केल्लेली, म्हाका घे म्हणून लोकांचे मॅसेजी येयल्या. ओके. आनी थोडे अशे लोक आसता जाणां थोड्यांचे न्हू थोडे टायमपासूय करतात. टायमपास करता पळय तांकां हांवें डायरेक्टली सांगलां ताका ऑलरेडी कस्टमर गावलो इकली म्हणून. टायमपास करतात लोक लोकांची धजा मारतात. लोकांच्या कितें म्हणटा ते मजबुरीचेर न्हू फकाणां मारतात. लोकांची जी मेहनत आसा घाम कश्ट आसा पळय तेजी ती लोफरपणां करतात. तशे लोक आसता. हांव झप करून कोणाक रिप्लाय करूंक वचना. जे हांवें तुमकां एक सांगता, हांव त्या गाडयेची रेट डिसायड करपी कोणूच न्हू. तुमी तर जेन्युइन आसा घेवपी, तुमी फुडें सरा, तेज्या मम्मी कडेन मेळा, तेज्या डॅडी कडेन मेळा. ती कितें रेट सांगता ती तुमकां परवडटा. तुमी गाडी चलय, स्टार्ट मार, कितें आहा तें पळयात आनी गाडी घेयात. म्हाका विचारपाक हांव त्या गाडयेचो ओनर न्हूच. हांव तुमकां सांगूं शकता बाबा अमक्या हांगासर आसा गाडी. आनी कोण टायमपास करता तांकां म्हाका खूब येयल्या मॅसेजी. हांव ते टायमपासांक हें करिना. म्हाका ते टायमपास लायक ना. ह्या आयडींतल्यान मॅसेज करप, ह्या आयडींतल्यान रिप्लाय करिना म्हणून एटेंड करप ते म्हाका ते आवडना. हांव अशें दाखयता की म्हाका खबर ना कशें न्हू. आमकां ते सगळे गणिता खबर आसा. हे सगळी ल्हान भुरग्यांची कामां ही. आयज काल कितें करतात पळय तुमी ते तुमी खंय तरी रॉंग करतात. तेजी गाडी बऱ्या रेटीन वयची अशें तुमचे कडल्यान हांव रिक्वेस्ट करता. कोणूय आहा फुडें सरा. कितें आसा तुमची प्रायस दिया. 2011 मॉडल तो ओल्ड मॉडल. सो कितें रेट गावतली तेका ती कशी कितें आहा ती तुमी पळया. पेपरां तेजी सगळी वॅलीड आसा. स्टार्ट मारा घेवन वचा. बरी आहा गाडी तेजी बेस्ट. आनी एक गाडी आहा तेंची 4 व्हिलर. हांव तेज्या बद्दल तुमकां डिटेल्स थोड्या दिसांनी दिता न्हू. आनी खूब जाणांनी म्हाका न्हू हेल्प केल्लेली आसा रिगार्डींग दीस जर्नी. जे जर्नीचेर हांवें सिद्धार्थाक हेल्प केल्लो आसा खबर आसा त्या जर्नीचेर आमकां न्हू खूब जाणांनी हेल्प केल्लेलें आसा. कोणी 10 रुपया धाडल्या, कोणी 1000 रुपया धाडल्या, कोणी 100 धाडल्या, कोणी 200 धाडल्या, कोणी 1 रुपया पासून धाडला. तुमकां हांव न्हू स्क्रीनशॉट मारून धाडटा, दाखयता, घालता हांगासर. ओके. स्क्रीनशॉट घालता. 1 रुपया पासून हें केल्लो आसा लोकांनी की बाबा
हे कर म्हणून. आनी 1 रुपया म्हणजे कितें डिसअपॉयंटमेंट न्हू तो. 1 रुपया म्हणजे कोणाचो तरी मेहनतीचो तो न्हू. सारकें 1 रुपया हांव अशें न्हू 1 रुपया धाडला कितें रे. 1 रुपया म्हणजे सगळ्यान व्हडलें. ओके सो गायज हांव न्हू एक थोड्या जाणांची नांवां घेवंक सोदता जेंच्यांनी न्हू आमकां सिद्धार्थाक हेल्प करपाक मदत केल्लेली आसा. थोड्यांनी आमकां स्ट्रिक्टली वॉर्न केलां की नांवां सांगू नाका म्हणून, कित्याक तेंच्याय घरा कडेन प्रॉब्लम आसा. सो फर्स्ट पर्सन इज जुलियांव. ओके नांव हांवें सारकें म्हटलेलें खबर ना. टायटाय फीस बीन जाल्यार म्हाका मागीर बोळा मारूं नाका, मागीर मातशें डेंजर. दिक्षा मलीक, सुनील गांवकर, जूड ब्रो. जूडाचें जाल्यार सावत नाका, तो सदींच बाबडो हेल्प करपाक फुडें. सायली हलनकर, सचिन होसामानी, तानाजी गवाडे, ग्रेसी, नितीन शिरोडकर, लीना फेराव, मॅन्युअल वाज, कॅसी. ओके आणि लास्ट बट नॉट लिस्ट आमचो पात्रांव एलिस्टर ब्रो. थँक यू सो मच माय ब्रो अँड थँक यू सो मच एवरीबडी फॉर बींग देर थ्रू आउट माय जर्नी. पण हांव स्पेशल थँक्यू म्हणूंक सोदता जुडाक आनी एलिस्टराक. हे दोगूय भाव आसा पळय आमचे, हे सदीत फॉर एवर आसा म्हाज्या वांगडा इन माय जर्नी. म्हाजी जे मस्तीखोर गोवन चॅनल आसा खबर आसा, हेजो फूल श्रेय फूल कितें म्हणटा तो क्रेडीट गोज टू एलिस्टर आनी जूड. लव यू गायज, लव यू सो मच. आनी हेंकाच न्हू जितले जाण आहा तुमी पळय तेंकां सगळ्यांक थँक्यू सो मच. अशेंच हेल्प करा. हे तुमकां सांगता 1 रुपया म्हणजे मेहनतीचोच 1 रुपया. नाल्यार थोड्यांक संवय आसा 3000 कितें आमी बंगले बांदतले काय म्हणून न्हू. 3000 आमी बंगले बांदतले अशें म्हटलेलें आसा आमकां एकल्यान. 3000 बंगले न्हू, 3000 हांव एक टायमार काम करतालो. म्हाका खबर आसा खूब वर्सां पयलीं ल्हान आसलो पळय तेन्ना म्हाका खबर आसा 3000 आनी 1000 आनी 100 रुपया कितले, 1 रुपया कितलो मेहनतीचो पळय तो न्हू. हांव ते तसल्या लोकांक न्हू तितलेच पुर्ती न्हू बरे भशेन उलयता. म्हाका ते मनांतल्यान म्हाका ते हें आसना. आसता लोक न्हू तशें, कितें करया आमी. आनी येस आमी परत एकदां तेंचेर वयपाचें आसा. केन्ना ती म्हाका खबर ना, म्हाकाय हालीं टायम मेळना, म्हाका वचोंक जाय वेळ ना, म्हाका एक काम आसा. सो म्हाजे जे यूट्यूब फॅमिली आसा तेणी म्हाज्या खातीर न्हू कितें तरी सामान धाडलां की पार्सल. सो तें आसा वेर ना, म्हाका कलेक्ट करपाक वचोंक जाय. म्हाका टायम मेळना कित्याक हांव हांगा बिजी उरता. सो आतां चड करून फाल्यां नाल्यार परवां, फाल्यां वयतलो चड करून न्हू. सो ते वचोन आमी एक कलेक्ट करतले. दुसरी गजाल पोरवरी म्हाका दिसता 8 तारखेक काय 7 तारखेक कसले तरी इव्हेंट आसा, कितें तरी स्टॉला बिला येवपाची आहा कितें तरी. सो कन्फर्म करा भावानो म्हाका आनी कॉमेंट करून सांगा की हांव कितें उलयता ते सारके. स्टॉल्स कसले तरी येवपाचे शॉपिंगाचे कितें तरी आहा जाल्यार बाबा तुमी कॉमेंट सेक्शनान कॉमेंट करून सांगा म्हाकाय कन्फर्म करुनी. सो तेका बाबड्याक सिद्धार्थाक कितें 2 रुपया जोडूंक वयता जाल्यार तेका वचो शकता न्हू तो. तशें आसा. हांव तें चिंत्तालो म्हणजे तेजें चिंत्तालो बाबड्याचें. ओके सो थारीची तुमकां गजाल सांगली गाडयेची त्या बेश्टेच फोन मारून मॅसेज करून टायमपास करूं नाका. हें तें तुमकां तेज्या आवय कडेन वयचो पडटलो, तेजे गाडयेची रेट विचारची पडटली आनी ती गाडी घेवची पडटली. हांव ते गाडयेची रेट डिसायड करपी कोणूच न्हू. फाल्यां हांवें म्हटलें 1 आनी आवयन म्हटलें 12 तशें जावंक नाका न्हू. सारकें न्हू. तेणी आनी हें केलें म्हणून तशें नाका. तुमी वचा उलयात, गाडी तुमकां आवडली तुमी स्टार्ट मारा, घेवन वचा, पयशे पे करा आनी कत काबार. सारकें. आनी कोणा कडेन RX 100, RX 135 और RX 135 5 स्पीड विथ पेपर गोवा पासिंग आसा जाल्यार कायंडली म्हाका इंस्टाग्रामाचेर अविनेश बिग बॉय टॉयज DM करचें. गाडी खटारोय आहल्यार चलता, गाडी ओके आसा जाल्यारूय चलता, बरी गूड आनी व्हेरी कितें रिजनेबल प्रायस आसा जाल्यार म्हाका इंस्टाग्रामाचेर मॅसेज करचें अविनेश बिग बॉय टॉयज. सो यादीन म्हाका मॅसेज करा कोणा कडेन आहा जाल्यार अवेलेबल न्हू. हांव उत्सुकता एक गाडी म्हाज्या कलेक्शनान हांगा फाटल्यान आसची म्हणून 2 स्ट्रोक. सो प्लीज कॉमेंट करा नाल्यार कितें तरी मॅसेज बिसेज करा. बापाली रेटी नाका
नको लॅम्बो भवानीची रेटी बीन सांगशात 2.5 लाख 3 लाख 2 लाख अल्ले बिल्ले घालशात न्हू. असले बाबा नाका आमकां ती गाडी करपाची उमेद आसा. म्हाका ती गाडी करपाक जाय, बिल्ड करूंक जाय, घेवपाक नाका डायरेक्ट केल्लेली. सो कॉमेंट करून सांगा बाबा म्हाका, जाल्यार मॅसेज करा न्हू. आनी आयचो ब्लॉगान तुमकां आमी सांगला कशें तेज्या वांगडा त्रास जाल्या पळय ते सिद्धार्था वांगडा. तेज्या बापायक खूब त्रास जाला. तो बापूय खूब वयरसून वयर घराचें काम करी खंय निसारलो, ढाम करून सकयल पडलो आनी तो खूब वगत थंयच उरलो. आनी सिद्धार्थाक आवाज येयलो खंय आराडटा पळय तो. सिद्धार्थ धांवन येयलो, पळयता जाल्यार बाबा तेजो सकयल, डॅडी जमनीर पडला. तो बेगीन धांवन खंय नेबरागेर गेलो, नेबरांक घेवन येयलो. मागीर एम्ब्युलन्सीक आसलो आफयलो आनी तशें करून खंय ताका डॅडी गेला. डॅडीच्या हांगा ऑपरेशन केला खंय आनी तो एक सायड पॅरलायज. तशेंच तेज्या भावाचें, तशीच तेजी मम्मी तेजी बरी आसा ना. घरान तिका कामां करपाक बीन जायना आतां, त्रास जाता तिका. म्हणून तिणी कितें केल्लें, तेज्या भावान ती स्कूटर घेतलेली तेका इलेक्ट्रीक, की तो बाबडो आपणाचें काम करतलो येतलो. आवयक जाय मम्मीक जाय जाल्यार गाडयेर बसयलो, घेवन गेलो, कामां हाडले केले, रिटर्न येयलो, सामान घेतलें रिटर्न येयलो. त्या वाड्याची स्कूटरूच पाडल्या न्हू. कितें म्हणून करतली बाबडी चुरचुरे आवय तेजी. कोणी आतां बरें आहा दिपराज म्हणटा तो रिपेर करपाक सोदता खंय. थँक्यू सो मच ब्रो की तूं फुडें सरला म्हणून न्हू. बेस्ट, गॉड ब्लेस यू ब्रो. आनी आमच्या चॅनलाचेर जर नेवे आसा जाल्यार शुभ मुहूर्त आसा भावानो. सबस्क्रायब करपाक सरा, फुडें सरा, सबस्क्रायब करा, लायक करा, शेअर करा आनी कॉमेंट करून सांगा आमचो ब्लॉग कसो आसता पळय तो. हांव तुमकां मेळटा नेवे आनी इंट्रस्टींग व्हिडिओन. टील देन बाय. म्हाजें स्टँड न्हू मोडलें म्हणून हांवें कॅमेरा हथंय शिरकयला आनी व्हिडिओ काडल्या. चला, गुड नायट. बाय.